पयलीं सर म्हाका म्हज्या गोंयकार भावा भयणांक सांगपाक सोदता की गोंयान आमी इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करना आनी आमी डिपेंड जाता टू ग्रिड्स बेसिकली द WR द वेस्टर्न रीजन ग्रीड एंड विच कॅरीज 500 megawatts of power which feeds to North Goa and Central Goa and the southern region grid which gives us 90 megawatts which feeds almost the whole of South Goa. Southern region, there are only two lines which come from Amevadi. Now, since these lines for the southern region in Karnataka are passing through the densest of forest in Goa, that is Anmod, Mole section, there are frequent interruptions of these lines which uproot the trees, branches, bamboo trees falling. And it is a 80-kilometer stretch. In that 40 kilometers, almost 40 kilometers is maintained by Karnataka. That in the 6 months, what we have found, in both the grids, western and southern grid, we did it. Karnataka section, we are not supposed to they also repair out of the 90 interruptions in the southern grid, almost 83 have been because of Karnataka. That ultimately power आमकां येयलो जाल्यार आमी दिवंक शकता. इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाच्या लोकांक आमी पावर जनरेट करना. एक डिसिजन घेतला म्हणजे चीफ मिनिस्टरान हांवें डिसिजन घेतला की वी वील डायवर्ट अवेलेबल पावर विच इज अवेलेबल फॉर अस इन द नॉर्दर्न ग्रीड. वी वील डायवर्ट इन द नेक्स्ट 15 days. वी आर ट्रायंग टू मेक अ मेकॅनिझम होपफुली पावर सर्टिफिकेट लेटर ड्राय स्पेल 15 दिसां भितर वी वील डायवर्ट द एंटायर पावर ऑफ साउथ गोवा टू द नॉर्दर्न ग्रीड विच इज अवेलेबल. दिस इज वॉट वी आर डुईंग फॉर मोर स्टेबल सप्लाय टू द साउथ गोवा. आमचे जे साउथ गोवा बिटवीन इंटरकनेक्टिविटी जे बिकॉज आमकां मेजर जे सबस्टेशन आसा एक वेर्ना आसा एक आमचे शेल्डे आसा पोंडा आसा दीस इज गिवींग साउथ गोवा. सो हेका आमी ग्रीड स्ट्रॉंग करपाक आमी 100 क्रुजाचो एस्टिमेट जो केला तो एस्टिमेटा भितर वी वील ट्राय टू रिचेंज द कंडक्टर्स. कंडक्टर ओल्ड जाल्ले आसा आनी हायर कॅपेसिटी कंडक्टर घालपाचे आमी एस्टिमेट चालू आसा तो करतले. तितू जे एरिया जे सावथाक कोर्ताली केलोशी नागवा वेर्ना माजोर्दा बेतालपती वेल्सा वास्को मुर्मुगा बाकीचे सगळे हे सगळे एरियाक स्टेबिलिटी मेळटली वीथ मोर लोड कमिंग टू डिस्ट्रीब्यूट. आमचे इशू जाल्ले की आमचे पावर ट्रान्सफॉर्मर जे आसता आमचे मी सांकवाल आज पावला एक आज एक 10 MVA पावर ट्रान्सफॉर्मर. डिस्ट्रीब्युशन ट्रान्सफॉर्मर आमच्या स्टोरान आता खूप आहे पण पावर ट्रान्सफॉर्मर आम्ही ऑर्डर केलेले ते एक पावला आणि बाकीचे 4-5 पावतले. सो हे म्हयन्या भितर जो 10-15 दिसां भितर एक काम जावपाक जाय मागीर मोर स्टेबलायज जातलो. 11 kVA एंड 33 kVA लायन्स वीच आर ऑलमोस्ट ओवरहेड चडशी लायनी ओवरहेड आसा ते अंडरग्रावंड करपाचो आमी हावेच घेतलेलो आसा सो दॅट खंय तरी आमचे जे लायटी डिस्टर्ब जाता ते म्हाका दिसता फुडल्या हेका जावपाचें कमी जातलो. आमी फुडले येता ते 1-2 म्हयन्यान सगळे टेंडर करपाचें आमी केलां. गव्हर्मेंट हॅज डिसायडेड दॅट वी वील हॅव अंडरग्राउंड केबलिंग ऑफ 11 kVA and 33 kVA to stabilize the power systems in Goa. It is not going to happen overnight, but in a phased manner, which we are going to start tendering from the coming week itself. पण आज फोकस जो आसतलो 11 kVA आणि 33 kVA over the next 2 months मेजर एस्टिमेट करून आमी टेंडरींग प्रोसेस चालू जातलो सो दॅट असले प्रॉब्लेम फुडल्या पावसाक जावचे न्ही अशें आमकां विचार आमचो CMन आमकां सांगलेले आसा आनी आमी हे हेजेर आमी कामां करतात. लेट अस फोकस ऑन गिवींग पावर 24 hours आनी तेका लागून लोकांचो हेल्प जाय पडटलो खंय तरी पोल आनी वेगळे विशय जाल्यार आमकां करपाक जाय.